stay in Bombay. I'm taking back you to those time. 15 दीस it seems you have not taken a single पैसा from home. आशिल्ले पैसे काय नाशिल्ले म्हणजे 15 दीस म्हणजे म्हजो तेन्ना लास्ट MBBSचो फायनल इयरचे लास्ट कितें तरी तशें आशिल्लें आनी हांवें मातशी बारीक सारीक कामां बी केली खंय हय 2-3 आनी मेन म्हणल्यार ताणें म्हणलें की तुका कितें करूंक जाय थंय ताणें मयुरान म्हणलें तर मयूरपुरीचो थंय गेल्लो ताणें म्हाका 2 कडेन धाडलो 2 सेटार आनी त्या वेळार कसो की इट वॉज नॉट अ रायटींग जॉब तुका रायटींग जॉब सरळ बसून कोण दिवचो ना पयलीं तुका ते सेट कंट्रोलींग जॉब आसतालो की तुवें सेटाचेर बसून क्रावड कंट्रोल करपाचो किंवा फाटल्यान मनीस धांवता तो मनीस सारको वता काय ना एडवर्टायजमेंट आसा तातूंत मेनली जे तुजे डिरेक्टर बी आसा ते फोकस ऑन द फोरग्रावंड पीपल आनी फाटल्यान बॅकग्रावंड हँडल करपी लोक जो आसता तो एक एडी आसता त्या एडीचो हांव एडी आशिल्लो फॉर 2-3 डेज मागीर ट्रान्सलेशनाची जॉबां आशिल्ली त्या हातूंत म्हणजे हिंदी टू मराठी हे आशिल्ले कोणाक एक्सप्लेन करपाचें आशिल्लें तें एक आशिल्लें 2-3 दिसाचें जॉब मागीर आनी एक हातूंत एडीचो काम आशिल्लो बट मागीर एका टायमार कळ्ळें म्हाका ते 2-3 हें करून की एडीच्या कामान तितली गती नाशिल्ली म्हजी प्रगती सो आनी एडीचें काम मातशें क्रिएटीव कमी आसता इट्स मोर लॉजिस्टिकल हे क्रिएटीव भितर एडी इज बेजिकली तुवें डिरेक्टराचें जें विजन आसा तें तुवें हाडूंक जाय. तुम्ही पळयतात GNH.